सुवेस्तांक नमस्कार. मगाशी न्हू माय डियर फादर हे फिल्म रिलीज जावन थोडे दीस जाल्ले आसात आनी आयच्या दिसा आयतार असो दीस जाल्ल्यान सबार कोंकणी लोक हे फिल्म पळोवच्याक ह्या फिल्माची रूस सागच्याक सबार जाणां हांगासर येदोळूच येवनूच आसात आनी थोडो लोक येवंक आसा आनी हे फिल्म पळोवच्याक येदोळूच थोडो लोक राखून आसा आनी हे फिल्म कशें आसा म्हणल्यार आमी तांचे तावन उपरांत आयकुया पूण आतां तांची मुखामळार आमकां ती आतुराय दिसता हे फिल्म पळोवच्याक आनी हे फिल्म पळोवन तांची भोगनां ती उपरांत उसारतली. जीनी एक खेळ मनशा खेळो कसा सगळ्यांनी जीक थोडे पावती पूण ससों कासा सलवणी जीनी एक पैण मनशा वसो कसा सगळ्यांनी फुडें कितें लेणा पूण सांडूंक नजो पातयेणी कोण आमची कोण पेली नाका लेका हांवें तुमचो तूय आमचे एकवट्या लोका वोड वोड गुड्यांच्या त्या तकलेर आमी सोडूया फांटे हालोवच्या दाराक आमी डोलुया रोता त्राचट पाय धोतात वाटेनी दुरा त्रासट धुर्युक्ता हाव्यांनी खुशेन भोग्या ही जिणी माड माड माडी आमची हितला बोवंक बसूया मुळांनी बसून उंडी पेज जेवूया लांब लांब ओळीनी बरीं सगळ्या ओपुया रुखाच्या सावळेनी उरले आंग तेंकुया घामाचो पावस पडटा आमच्या शेतांनी रयताची देणी कस्तांचे फळ खेळटा आमच्या हातांनी खुशेन भोग्या ही मगाशी न्हू आयच्या दिसाचो पयलो शो येदोळूच सोलोन आसा आनी थोड्याच वेळान हो शो जावनचार आसा आनी तांच्या मुखामळां आमी तांच्या सांगाता बसून पळयत आसतना अर्ती संतोष आमकां पळोवंक मेळ्ळो आनी अखेर जातना तांची मुखामळां कशीं आसतात आनी ह्या फिल्माक आयच्या दिसा हाऊसफुल जाल्लें आसा आनी सक्कड लोकांचो अभिप्राय ह्या फिल्मा विशीं कशी आसा तांची प्रतिक्रिया कशी आसा तें आमी तांचे तावन आयकून पळोवया. मिनींगफूल मेसेज मस्त बरी आसली सगळ्यांनी पळयची जाल्ली जे पिक्चर काडला इतलें बरें जालां गी आनी हाच्या पयलें हांवें पळयलां जाल्यार एक पिक्चर पळयल्लें मोग आनी मैपास ताचे उपरांत आयलें हें सुपर हिट पिक्चर बरी जाल्या आमकां लायक जाले सगळे मुवी लायक जाले दिसा हांव बरयत भायर खुशाल बरी आसली सुरू तावन बरी आसली एंडिंग इल्लें रडोंक आयलें दुकां आतां आसात व्हेरी नायस पिक्चर येवपाक नियाळ केले दिसता आनीक आमच्या नेल्लून बरें केलां डायरेक्शनाक आनी सगळ्यांचें एक्ट बरें जालां ल्हान तावन व्हड तावन सगळ्यांचें एक्ट बरें केलां आनी 10 उपाधी नियाळ आसा आनी ह्या हातूंत सगळे बायबलाच्यो संगती आसात आनी हातूंत आमी जर नियाळ केलो जाल्यार खंडीत जावनी आमच्या समाजींत आमच्या कुटुंबांत ह्या पॅंचेर एक मनी परिवर्तन जावचें चान्स आसा. भारी बरें जालें सक्कड तराचे बापय आमकां पळोवंक मेळ्ळे आनी आमकां एक लिसांव मेळ्ळें पात्रापातोन बरें लिसांव मेळ्ळां बारी बरें एक्टींग बरें जालां आनी निजायकी कंग्रॅच्युलेशन्स. बरी आसली देवाच्या दयेन बरी आसली
मस्त बरी आसली ही एक डिफरंट काणी म्हणून येत आनी तशेंच आमी हांव पळय कशींय जावं दीत जाल्यार एक भुरग्यांक आमी कशें पळयचें खंयचीय भुरगीं जावं दीत कशेंय ती जल्मोवन दीत पूण आमचींत भुरगीं म्हणून आमी तांकां व्हड करून आमी पळयचें म्हणून आमची आशा तशें ती एक डिफरंट पिक्चर जाल्ल्यान लास्टाक कालें कितें म्हणून आमकां एक सस्पेन्स दवरलें पण रियली एक सगळ्यांनी पळोवचें पिक्चर हें त्या देखून हर एकली आमची क्रिस्तांव भाव भयणी हें पिक्चर येवन पळयात हातून आमकां मस्त शिकोवंक मेळटा बरी मुवी रियली आमकां मस्त खुशी जाली पळोवन आनी सगळ्यांक उपकार मागचे ही मुवी सगळे फॅमिली येवन पळयचे आनी सगळें बरें काम केलां आनी बरी स्टोरी सगळे आसात मुवी मस्त बरी आसली एक्टींग सावंडी म्युजीक सावंडी इवन द सॉंग्स मस्त बरें आसले आनी लोकेशन्स म्हाका बारी पसंद जाले कोंकणीक एक बरी मुवी आयल्या कोंकणी लोकांनी थिएटराक कुशीन येयचे आनी ह्या मुवीक सपोर्ट करचे मुखल्या दिसांनी दुसऱ्या भासांनी व्हडली व्हडली मुवी येवचार आसात कशें म्हणटाना ह्या मुवीक कैंगी एक स्पेस जायचें पडटा कशें म्हणटाना कोंकणी लोकांनी थिएटरा कुशीन आयल्यार मुवी उरतली मुवीक एक्ट केल्ल्या कलाकारांक एक प्रोत्साहन मेळटलो तशेंच उरल्यांक बरी कोंकणीन मुवी काडूंक एक गैर लागतले कोंकणी टॅलंटाक आनी कोंकणी कलाकारांक तुमचो पाठिंबो आसूं दी देव बरें करूं कॉम्बॅटा उपरांत कॉमेडी क्रिएशन्स हांच्या सर्व कामाचो व्हड अभिमानी आज हें पिंतूर पळयतना म्हाका मतींत एक पिक्चर नातलें की हांव काल एक्सपेक्ट करूंक आसलें सो सुरवेक आमकां एक इंटरवला म्हणसर वेळ लागलो सर्व कलाकारांची वळख जावंक हें पिंतूर कितें म्हूण आमी समजून घेवंक पूण वेता वेता आमी त्या पिंतुराचो एक पात्र जाले हांव आनी हातूंत असलें लिसांव आनी हातूंत मेळ्ळो तो अनुभव हांव आतां सांगूंक आशेना कित्याक म्हळ्यार तांणी येवन पळयचे ह्या सर्व कलाकारांक तुमी प्रोत्साहन दिवचे आनी आमच्या कोंकणी ह्या समाजीक तुमी सांगात दिजे म्हण हांव आशेतां तशेंच आज थिएटरान हावसफूल आसलें तशें इतल्या कलाकारांक एक कोंकणी कलाकार जावन म्हाकाय भोव चड खुशी जाली सो नेल्लू पेरमानुरान एक अपुर्ब्याची केल्ले म्हणजे स्टोरी बरयल्या सर्व कलाकारांनी भोव अपुर्ब्याच्या रितीन काम केलां तांचे सांगता वावर करचें म्हजें भाग तशें या देव बरें करूं थँक्यू मुवी बारी बरी जाल्या सिनरी जावं दी आनी सर्वांचें नटन फस्ट क्लास आनी सेकेंड हाफ बरें सेंटिमेंटाळ आशिल्लें आनी हे फिल्म काडून मुखार सरिल्ल्या नेल्लूक रवीक आनी सगळ्या पंगडाक हांव चेपे उखलतां शाबासकी पाठयतां देव बरें करूं जिविताची मावल्या आदारीत एक बरी सुबीत काणी आनी हर एकल्यानी पळयत जाल्ली एक मुवी आनी जिवीत कितें म्हणून अर्थ गरजेताय जाल्लें ताली बरी करून काडल्या बरें करून मागतां आनी विश यू ऑल द बेस्ट बरें जालें बरी नीत आसली मागीर डायलॉग्स बरें आसले तांतूंत मागीर बायबलाची उतरांनी जावन बारी बरें जालें रावीन आमचे ओट्टूक आसलो पिंतूर एकदम बरें आसा सकाळीं पिंतूर पळयल्यार मात आमचे कोंकणी पिंतुरां काडलेले वयर पडोवंक साध्य आसा देखून अपुर्ब्याच्या पिंतुरांक आमी केदाळे प्रोत्साहन दिवचे आनी सगळ्यांनी येजय कुटुंबा समेत येजय आनी पिंतूर पळयचे आनी कोंकणी पिंतूर काडटल्यांक आमी पाठिंबो दिवचे नेल्लू पेरमानुरान सबार नाटक रचल्यात निर्देशन केल्या नाटान केलां आनी पुरो नाटकांत आमी ताका वयर हाडला आनी कित्याक म्हळ्यार ताचें नाटन जावं दी नाटक जावं दी निर्देशन जावं दी ताणें कोंकणी शेताक बरें प्रोत्साहन दिला आनी पिंतुराक ताणें पयले फावटी हात घाला आसता ताका आमी जिखयचे सांगतच आनी मुखार दुसऱ्यांनी कोंकणीन पिंतूर काडच्याक एक प्रोत्साहन जावन आमी सबार आनी कुटुंबा समेत येजय हो प्रचार जायजय आनी आमचे आज कशें लोक बरो नासलो तशें सदांय येवचे बरी आमी पळोवन कोंकणी पिंतुरां काडच्याक आनीक प्रोत्साहन दिवचे नेल्लूक आनी ताच्या सगळ्या पंगडाक आमी सर बरें मागता बरें जावन दी अशें आशेत फादर मुवी बरी आसली आनी तांतूंत मस्त ह्या फिल्मान मस्त संदेश आसलो आमच्या समाजीक जाय आसलो आमच्या पयस वा इगर्ज माते जाय आसलो वा इगर्जी जाय संदेश आसलो कुटुंबाक जाय आसलो संदेश आसलो आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक जाय आसलो संदेश आसलो कुटुंबाक सांदे आसात आमचे आवय बापूय भुरग्यांक कशें पळोवचें मस्त संदेश आसलो आनी त्या कोरियोग्राफी जावं दी वा विडियोग्राफींग जावं दी भोव सोबीत जाला भोव बरें जालां देखून ही मुवी सगळ्यांक पसंद जातली आनी चड आनी चड लोक येवन पळयतलो देखून ही मुवीचे सुरवात फेब्रुवारी इगर्जेन जाल्ली जोन बाप्तिस्ताक भेटयल्या इगर्जेन जाल्ली देखून त्या दिसा हांवें सांगलें ही एक मुवी सडीत आनी सडीत लोकांक मेसूं वताली देखून
म्हजो विश्वास आनी मागणें ही सडीत आनी सडीत लोक येवन पळयतलो आनी संदेश बरयत मुवी जावन आसली. थँक्यू लोकांनी सगळ्या टिमाक कलाकारांक हांव बरें मागता. थँक्यू. मुवी मस्त बरी आली. हांव एक पेरमोदे फिरगेसगार तशें आमची फिरगेज आखरेक पिटी आमकां एका विडियोन पळोवंक मेळटा. आमची नवी फिरगेज जाता आसा आनी दीस मुवी इज विथ अ मॉरल टू द सोसायटी. कारण म्हळ्यार आमकां एक समाजीक कशें आमी एक एग्जाम्पल जावन आशेत ह्या मुवी द्वारे दाखयलां. मस्त बरें लिसांव मेळटा. हे आमकां खंय आतांच्या मुवींत डान्स आनी वेगळे सोडल्यार आशिल्ले मॉरल स्टोरीज आसनात. आशिल्ले एक मॉरल स्टोरी आणखी मुखार येजे आनी एक कॉज मस्त बरें जाला. आनी चड हाका पाटी आमचे पुरो फिरगेसकारांनी पुरो फिरगेसींनी ही मुवी दाखयन आनी हेरांक इस्कालांत आनी खंयच्या कडेन हे दाखयत मुवी तितली बरी आसा. विथ अ कॉज मुवी विथ अ कॉज विथ मॉरल वॅल्यूज मस्त बरेंपण जातलें. सडवत सगळ्यांची चिंता आसता. कोंकणी मुवी म्हळ्यार जस्ट ड्रामा बरी आसता आनी शॉर्ट मुवी बरी आसता म्हणून हे एंटायर रियलिस्टीक बरी आसा. आतां आमी कंपेर केल्यार दुसरे कन्नडा मलयाळम मुवीज पयर आसात तितले त्या लेवलार ही मुवी काडल्या. स्पेशली स्टोरी एकदम बरी आसा, युनीक आसा. मस्तू लँग्वेजा कंपेर केल्यार वन ऑफ द युनीक कॉन्सेप्ट हे. आनी एक डायरेक्टराक एक ताच्या मोतीन एक स्टोरी आसता ते स्क्रिनांत हाडूंक सडवत इजी ना आनी ते बारी सोबीत करून स्क्रिनांत प्ले करून दाखयला. मल्टिपल लोकेशन्स, मल्टिपल व्ह्यूज, ताचे मागीर टेक्निकल डिटेल्स मस्त नोटीस केला. वन ऑफ द बेस्ट म्हळ्यार कन्नड कोंकणी मुवींत इतले बरे मुवी टेक्निकली खंयचे ना. स्टोरी लायन जावन दी स्क्रिप्ट बरें करून बरयला. डायलॉग्स वन ऑफ द बेस्ट. जोक्स म्हळ्यार जस्ट आमी हांसोवचे म्हणल्या खातीर हांसोवचे बरी नात. फुल रियलिस्टीक जोक्स आसात आनी पुरा स्क्रिप्ट बरें करून बरयला. ताच्या उपरांत बरे एक्टर्स आसात. आमी थोडे एक्टर्स पळयता जस्ट एक ल्हानशे ड्रामांत एक्ट करून येता तशें नात. पुरा एक प्रोफेशनल एक्टर्स बरी आसात आनी एवरी मायन्यूट डिटेल्स कोण ह्या मुवींत मोस्ट थिंग्स पळयता ते टेक्निकली जावन दी एकदम बरें करून पळयला. एक ॲक्च्युली कोंकणी लँग्वेजांत न्ही आसतना मस्त लँग्वेजांत आयल्यार एकदम हिट जाता. एक हाचे प्रयत्न केल्यार मस्त बरें. वन ऑफ द बेस्ट मुवी. मस्त इमोशनल आसा. स्टोरी बेस्ट आसा. थँक्यू. आमी दोगी पयशिल्ल्या ताकोडे जावन ही मुवी पळोवंकूच म्हणून आयल्या. वन ऑफ द बेस्ट मुवी. सगळ्या फिल्माची कथा, डायलॉग, लिरिक्स, म्युजीक, फोटोग्राफी, एक्टींग हर एक सुपर आसलें आनी लायक वी एन्जॉयड एवरी मोमेंट. आनी हर एका समाजीक आनी कुटुंबाक सोबीत संदेश आसा आमच्या समाजान घडचें पूण सांगत आसा मौल्यबारीत चिंतपाचें सगळें प्रदर्शन दिलां. द होल मुवी इज ए सुपर वन. रियली सुपर. थँक्यू. बरें फिल्म. बारी खुशी जाली. सक्कड एक्टर्सांनी तांचें बरें नटन केलां. बरें नटन भायर काडलां भोवशा आमच्या डायरेक्टरांनी. आनी नाडांतलीं दृश्यां ती आमचे गांव सोड आसा येयलो ते पंपाळी ते व्हाळ ते न्हंयो तोड ते सगळें हय तळीं गिळी आनी नॅचरल एक्ट जालां. बरी खुशी जाली आनी बरी लिसांव आसात, संदेश आसा. ते देखून सक्कड तुमकां बरें मागता. बरें फिल्म सक्तांनी कुटुंबा समेत पळोवचें जालें फिल्म. पिक्चर बारी बरं आलं आणि बटी येवंक अशें येता आनी सकाळांनी येवन हें पळयचें म्हणून आमचें एक अशें. आदले बट कॉम्बे आटा विशयान सांगिल्लें. अर्धे घंटे मुवी केली. 3 घंटेची मुवी करून सांगिल्लें. एक फिल्म एक बापायचो पात्र कितले विवर्स येता की काणयेचें दुसरो पार्ट सस्पेन्सा व्हरून पळयता आनी काणी हर एका घरांनी हर एका कुटुंबा समेत पळोवची जाली काणी. आनी बापायचो पात्र कितें ह्या फिल्मांत उखलून दवरला आनी प्रकृतीचो मोग करच्या विशयांत ह्या काणयेंत दवरिला. प्लस फिजिकल म्हळ्यार डिफरंट टेबल भुरगीं आसात त्या भुरग्यां भशेन त्या भुरग्यांक बरें पित्रान दिला. त्या भुरग्यांचो कसो मोग करचें म्हणून फिल्म बरें आसा. सोमेश आनी कुटुंबा समेत पळयचें म्हणून म्हजी कल्ती विनंती. देव बरें करूं. बरी जाल्या मुवी. एक्टिंग एवरीथींग इज सुपर. कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू द एंटायर टीम.
द्वेषाची भाषणां गाजून भोवयेत पूण मोगाचे उतार सांगल्यार हल्लो अर्गां दिवचे कश्टांत कशें देवा मान करचें म्हण कळ्ळें बारी खुशी जाली जाता कोंकण्यात भोव अपुरबायचे मुवी नेल्लो पेरमानूराक हांव शाबासकी पाठयता कित्याक म्हळ्यार एक कोंकणी पिक्चर काडून सक्सेस करूंचे आनी हले बरें एक पिक्चर काडचें एक सुलभाची गजाल न्ही ताणें काडलां ते काडल्याक शाबासकी आनी अशींच बरी मुवी कोंकण्यात अशींच येवं दी कित्याक म्हळ्यार आमी आतां सिरीज ऑफ कोंकणी मुवी पळयता बरें स्टोरीज आसतात हातूंय बारी बरी स्टोरी आसा एक संदेश आसा आनी बरें म्युजीक आसा बॅकग्रावंड म्युजीक सिंगींग आनी बरें जालां ओवरऑल हे मुवी बेस्ट हांव कोंकणी लोकांक एक आव्हान दिता कित्याक म्हळ्यार सकाळां तुमी येवन फॅमिली सक्कड येवन पळया ते जाल्यार मात आमच्या भाशेक आमच्या समाजाक आमी एक कलेक आमच्या तोन किरकोळ कलें सपोर्ट केल्ले बरी जाता दया करून सक्कड पळया आनी हे मुवी हिट करया हे फिल्म एकदम उसल्या मट्टाचें हांवें म्हज्या लायफान येदोळ पळयल्ल्या फिल्मां पैकी एक उत्तीम म्हूण हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार ह्या फिल्माचें नांवूच माय डियर फादर हातूंच एक नांव आसूंक पुरो म्हण हांवें चिंतलें आनी तें आज खरें जालें ह्या पिंतुरांत जायतीं सन्नाविशां म्हज्या काळजाक लागलीं आनी हलोवंक लागलीं ह्या पिंतुरांत ह्या फिल्मांत हसोंक आशिल्लें रडोंक आशिल्लें इमोशन्स आशिल्ले मॉरली आशिल्ले त्या देखून असलें एक उंचलें फिल्म आमच्या लोकांक दिल्ल्या खातीर प्रप्रथम जावन हांव हाका कारणकर जाल्ल्या नेल्लू आनी ताच्या टिमाक उल्हास आनी अभिनंदन पटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा सांगतास म्हाका गोत्त आसा ह्या फिल्मांत इतलीं हळ्ळेची एक लोकेशन्स आसात अपुरबायच्यो सिनरीज आसात थंयसर वचचें जाल्यार खंडीत जावन नेलून आनी ताच्या टिमांनी लोकेशनां सोदूंक जायतीं वावट काडल्या मात्र न्हय ते शुटींग करूंक मस्त कश्ट वावट काडल्या तांणी काडिल्ल्या वावटीचो फळ हें फिल्म इतलें बऱ्या तरान उदेंवन आयलां आनी आज ह्या पड्ड्यार खेळटा म्हळ्यार चूक जावची ना मात्र न्हय हांतले हर एक कलाकार उत्तम वर्गाचे जावन आसात भोव अपुरबायेचें तांचें अभिनय नटन जालां आनी एक कुशेची गजाल कितें म्हळ्यार म्हाका ह्या फिल्मांत म्हज्यात गांवचे थोडे कलाकारांक आसात तांकां पळोवन खुशी जाली अभिमान भोगलो देखून हांव परत एक पटी सर कलाकारांक म्हज्या उल्हासांनी अभिनंदन पटयता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा मोगचें न्हू हें फिल्म कोंकणींत आमकां इतलें उत्तीम फिल्म दिलां जाल्यार ताच्या फाटल्यान तांणी मस्त वावट काडल्या खर्च आसा हें आमी जाणाव जर तर असली फिल्मां आनीकय परत परत येयची जाल्यार आमचो लोकांचो सहकार जाय देखून आज हांव तुमकां प्रोत्साह दिवंक आयल्यां तर म्हज्या कुटुंबा समेत आयल्यां येदोळस जायत्यांनी हें पिंतूर पळयलां आनी होगळीक उसारल्या आनीकी येनातल्यांनी हांगासर येत जाय हें फिल्म पळयत जाय आनी सक्कड कलाकारांक उत्तेजन दीत जाय आनी असली परत आनी परत फिल्मां येवच्या खातीर आमचो पाठिंबो आनी सहकार दी जाय म्हणून हांव सर लोकां लागीं विनंती करता मात्र न्हय हें फिल्म आज हांगासर आमच्या गांवांत चलता हे परगांवां सर वच जाय थंय प्रदर्शीत जाय संवसार भर ह्या फिल्माची कीर्त गाजोवन दी आनी हें फिल्म यशस्वीच्या शिखराक पावोवन दी म्हणून हांव उल्हास पटयता मात्र न्हय सर बरें मागता देव तुमकां सर्वांक सर बरें करून दी म्हणून आशेता आनी यशस्वी मागता देव बरें करूं